बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही आपणायलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. म्हज्या मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, हाज्या पयलीं तुमी हांवें सांगचें आयकलां 1974 इसवेंत 1974 हांव हांगासर दामास्कट्टे सेमिनारींत शिकोवन आसतना आमकां एकलो कन्नड पंडीत आसलो, पुरुषोत्तम शेट्टी म्हणलो एकलो मास्टर आसलो. शिकोवंक बरो हुशार, शिकोवच्यान बरो हुशार. आनी भुरग्यांक अशें शिकयतालो की शिकयल्लें तुका समजलां गी नांगी म्हणलें समजोवच्या खातीर तो सवालां विचारतालो. इतलें बरें काय शिकोवणी विचारलेल्या सवालाक सारकी जाप दिना जाल्यार ताणें म्हणचें आसलें, निंतुकोळ्ळा, निंतुको, उबें राव, स्टँड अप, हेलो. विचारलेल्या सवालाक जाप दिना जाल्यार उबें रावल्या वेळार तकले पोंदा घालना. ताणें शिकयलेलें तुका समजनासतना आमांड्यान त्रिगान आसतना तुवें जाप दिनातलेल्या वेळार ताणें कितें म्हणचें आसलें जाणान गी? रागान ಬೆಳೆದಿದೆ ಬೆಳೆದಿದೆ ದೇಹ ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬುದ್ಧಿ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ ಹುಚ್ಚ ಕೂತ್ಕೋ ಮುಂಟಾಲು. ಬೆಳೆದಿದೆ ಬೆಳೆದಿದೆ ದೇಹ ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬುದ್ಧಿ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ ಹುಚ್ಚ ಕೂತ್ಕೋ ಮುಂಟಾಲು. आज देवाचें उतर हांगा आशिल्ल्या हर एकल्याक सत उगडापें करतलें. आमकां जायत्यांक बेळेदिदे बेळेदिदे देह बेळेदिदे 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 समृद्धी बेळेदिदे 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 कुटुंब बेळेदिदे सगळें वाडलां वाडलां पूण आज कांयच फायदो ना. हे सगळें वाडावन ह्या हें कितें आमच्या संवसारी रितीन सोडोवन कांयच फायदो ना म्हणलें आमकां आज कळटलें. देखून हांगासर तुमकां ल्हानसो दाखलो हांव दितां. हो भुरगो स्टॅलोन म्हणून आत्तां म्हाका मेळोंक आयलो. ताच्या पयलें थोड्या दिसा पयलें ताच्या आवयच्या भयणीन म्हाका फोन केलो. ताच्या मोबायलाची बॅटरी चार्ज करूंक गेल्ल्या वेळार ताका करंट धरलो हाताक. इतलो करंट धरलो की सोडूना ताका. मागीर जेजून ताका म्हणल्या बरी ताका राखलो. हात पापून कसोय तो सुटलो. ताची आजी गी आवय गी कोण आवयनी आजी ताका ओडूंक येताना देवान तिका आपणून सोडूना. आनी म्हाका ताणें फोन केलो. सगळो हात मिरमिरोन हाताक बोळना जालें. आत्तां मेळोंक आयिल्ल्या वेळार हांवें सांगलें ताच्या पयलें ती हांगा कळनासतना मागण्याक येतली. करंट म्हळ्यार कितें, इलेक्ट्रिसिटी म्हळ्यार कितें, विद्युत शक्ती म्हळ्यार कितें आमकां हर एकल्याक कळीत आसा वय मो. पावर कितें, पावर. आज पावर कट म्हणटात. पूण ह्या शक्तीक मिक्वाल एक सकत आसा म्हणलें आज ह्या भुरग्या मुखांत स्टॅलोना मुखांत जेजून दाखोवन दिलां. करंटाक मिक्वाल्ली सकत आसा म्हणलें जेजून आज दाखोवन दिलां. कितें ती सकत? पवित्र आत्म्याची सकत. आनी ती कितें करूंक शकता? पवित्र आत्म्याची सकत कितें करूंक शकता म्हणलें आज तुमकां गुंडायन हांव दाखोवन दिता. आनी ती सकत जोडल्यार आमी कितें जाता? सुकलेलीं हाडां जीव जोडून आनी कशी ती परत जीव जातात म्हणलें देव आमकां दाखोवन दितलो. मेल्ल्या लाजाराक तो पवित्र आत्मा ताचे भितर रिगताना कशें तो परत जियेलो म्हणलें तो दाखोवन दितालो. मात्र न्ही देवाक मानवाल्ल्या सवय पवित्र आत्मा आसा तर जियेता वयतर तसलो मनीस कितें करूंक शकता म्हणलें देव आज आमकां दाखोवन दितालो. देखून भावा भयणीनो, खाणाक जेवणाक संवसाराच्या दुडवाक ग्रेस्कायक संवसारांत खर्च्या PhD आशे नाकात. आज हांगा आसले हर एकल्यांनी आईची शिकवण आयकल्या उपरांत आशे जाय, ताणे जाय, बुके जाय, जिवीत दिवच्या
पवित्र आत्म्याक तो तुवें हांवें आमी आपणायलो तर सगळें तुजें जिवीत सुफळ सुखाळ आनी समृद्धी म्हळ्यार ग्रेस्काय सर्गीची ग्रेस्काय तुका देव दितलो देखून ही जोडूंक आमी कशी बरया पूण संवसाराक आशिल्ले हांव तर देवातान पयस गेले हांव तर देवाची ती विस्नार सकत देण्यानी बरलेली सकत जोडूंक आमी फाटीं सरले हांव तर देवा लागचें बॉक्साने मागया आनी हेरांकी देवा सशी हाडूंक आमी सुकले हांव तर एकामेका लागचें बॉक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान तूं सारून वायट आदारून आनी बरो सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो सर्गीच्या बोमोगळा बापा तुवें बासयलेलो तो पवित्र आत्मो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तें वर्तें देणे आमी आशेता जिवी दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड ह्या मनशाची समजणी ह्या मनशाची ग्रेस काय खंयच्याक सुखार ना म्हूण तूं सांगताय तर वर्ती आस्त जावन आसलो तो पवित्र आत्मो सदांच आमचे सवे आसून आमकां राखोवंक आनी सांबाळूंक तूं आमकां दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें आमेन। एजेकियल पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 37 वाक्य 11 14 पर्यंत। तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें मनशा पुता ही हिंडां सगळे इस्रायलाचे घराणे ती म्हणटात आमची हाडां सुकल्यान आमचो भरवसो नमपैस जाला आमचो सत्यानाश जाला
देखून प्रवाद कर आनी तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, म्हजे परजे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या फोंडांतली तुमकां भायर काडटलो. हांव तुमकां इस्रायलाच्या देशांत परतून हाडटलो. म्हजे परजे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळीत जातलें. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात. आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत हाडटलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पर तुमकां कळीत जातलें. उलयता तो सर्वेस्पर देव. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. संसार तुवें रचलोय, एकास तूं स्वासा मनशाक जिविलो. आघाडी तुजी कृत्या, आघाडी तुजी उतरा, सत्या मनशा जिविता मोलादी वज्रामतया. आघाडी तुजी कृत्या, आघाडी तुजी उतरा, सत्या मनशा जिविता मोलादी वज्रामतया. पावलान रोमागारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. आवस्वर 8 वोळ 8 तावन 11. ह्या पासत रक्तामसाक कालजतात ती देवाक मानवनांत. देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तामासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय, बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात. आनी जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. आनी क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण जोडलां देखून आत्मोस तुमकां जीव दिवपी सकत जाता. तितलेंच न्हय, जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्यान जिवान भरतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया गावया सोम्या घरसिया, ताच्या पवित्र नांवां होगळी उसाया. हालेलुया गावया सोम्या घरसिया, ताच्या पवित्र नांवां होगळी उसाया. गीता गावनावी सोम्याक नावाड्या, किन्नारी वाजो ताका वर्णिया. ताची श्रेष्ठ कृत्या आमी नियाळ्या, ताचे बरेपण आमी वागण्या. हालेलुया गावया सोम्या घरसिया, ताच्या पवित्र नांवां होगळी उसाऱ्या. हालेलुया गावया सोम्या घरसिया, ताच्या पवित्र नांवां होगळी उसाऱ्या. सर्वेस्पर तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 11 आनी वोळी 1 तावन 4:5 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 11 verses 1 to 45.
लाजराचें मरण. बेतानियांत लाजार नांवाचो कोण एकलो पिडेंत पडुल्लो. मोरी आनी तिची बहीण मार्ता थंय जियेतली. मोरी म्हळ्यार सुम्याच्या पांयांक सुगंध तेल माखून आपल्या केंसांनी ताचे पांय पुसुल्ले ती. वायटांत पडुल्लो लाजार मोरयेचो भाव. सोमिया तुजो मोगाचो इश्ट पिडेंत आसा म्हणून भयणीनी जेजूक सांगून धाडलें. ही खबर आयकतच जेजू म्हणालो, ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय, तिचे वरवीं देवाची महिमा उजवाडावची आसा. देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाभोंक आसा. जेजूक मार्ताचो आनी तिचे बहिणी मोरयेचो आनी लाजाराचो मोग आसलो. तरी लाजार पिडेंत आसा म्हणली खबर मेळ्ळ्या उपरांत जेजू आसलो तेच सुवातेर आनीक 2 दीस रावलो. उपरांत ताणें आपल्या शिसा लागीं म्हळें, ये आमी जुदेयाक फाटीं या. शिस म्हणाले, मेस्त्री आतां जुदेव तुका पात्रांवक सोदताले आनी तूं थंयच फाटीं वेताय. जेजून जाप दिली, एक दिसाक 12 घंटे आसात न्हय. दिसा उजवाडाक चलता तो मनीस आदलोवन पडना. दिसा उजवाडाक चलता तो मनीस आदलोवन पडना, कित्याक ताका ह्या संवसाराचो उजवाड दिसता. पूण रातीक चलता तो आदलोवन पडटा, कित्याक ताका उजवाड दिसना. इतलें सांगून ताणें परत्यान म्हळें, आमचो इश्ट लाजार न्हिदला, हांवें वचून ताका उठयचें. लाजार न्हिदला, हांवें वचून ताका उठयचें. ताचे शिस्त ताका म्हणाले, सोमिया ताका न्हीद पडला जाल्यार तो बरो जातलो. पूण जेजू लाजाराच्या मरणा विशयांत उलयल्लो, पूण शिस न्हिदेच्या विशयांत म्हूण समजलें. देखून जेजून तांकां स्पश्ट सांगलें, लाजार मोरान पावला, पूण हांव थंय नातलो देखून तुमचे पासत संतोष पावता. हें तुमी सत्मा निश्चय घडलां. येया आमी आतां ताचे शशी वचोया. तवळ जवळो म्हणटात तो तोमास आपल्या सांगाती शिसा लागीं म्हणालो, आमी वचून ताचे सांगाता मरोया. जेजू येवन पावतना लाजराक पोंडान दवरून 4 दीस जाले म्हूण ताका कळीत जालें. बेतानिया जेरुजलेमाक पयस नातलें, सुमार 2 मैलां भितर आसलें म्हण येत. शहराचे सबार जुदेव मार्ता आनी मोरयेक मेळोवन तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हणून आयिल्ले. जेजू येता म्हणून आयकतच मार्ता ताका मेळोवंक म्हणून फुडें गेली, पूण मोरी घरास रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सोमिया तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो. पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उठतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उठतलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मोर आसना. आनी कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो मरत तरी ससनाक तो मोर आसना. हें तूं सत मानताय? तिणें जाप दिली, वय सोमिया संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पुतूंच म्हणून हांव सत मानता. इतलें म्हणून ती फाटीं गेली आनी आपले भयणीक मोरयेक कुशीन आपोवन, मेस्त्री आयला, तुका आपयता म्हणाली. इतलें आयकतच मोरी सट्ट करून उठोवन तो आसले कडेन गेली. तेदवां जेजू वाड्यांत येवन पावोंक नातलो. तो आनीक मार्ता ताका भेटिल्ली ती त्या जाग्यारच आसलो. घरांत मोरयेचो सांगात करून तिका बुजोवंक म्हणून आयिल्ले जुदेव मोरी सट्ट करून उठोवन भायर गेली तें पळोवन तिच्या फाटल्यान गेले. ती कांय पोंडास अशी रोडोंक वता जाय म्हणून तांणी चिंतलें. जेजू आसले कडेन येवन ताका पळयतच मोरी ताच्या पांयांक पडोवन म्हणाली, सोमिया तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो. ती आनी तिचे सांगता आसले जुदेव रडटात तें पळोवन जेजूचें काळीज कळवळ्ळें आनी तो सुस्कारलो. ताका तुमी खंय मातयेक पावयला म्हणून ताणें विचारलें. सोमिया येवन पळय म्हणून तांणी जाप दिल्ली. जेजू रडलो. तवळ जुदेव म्हणाले, हाका ताचो कितलो मोग आसलो पळया. तांचे भितरल्या थोड्यांनी म्हळें, ताणें कुर्ड्याचे दोळे उक्ते केले,
तर ताच्यान लाजार मरण अशें करूंक जालें ना गाय. जेजू परत्यान कळवळ्यांनी भरून फोंडासरशें येयलो. माट्या बरी आशिल्ले ते समाधीच्या बागलाक एक शिळा आड दवरली. जेजून म्हळें ती शिळा पेल्यान खाडा. मरण पावल्याची बहीण मारता म्हणाली, सोमिया तो मरून 4 दीस जाले. येदोळच ताका घाण पडले आसतली. येदोळच ताका घाण पडले आसतली. येदोळच ताका घाण पडले आसतली. जेजू तिका म्हणालो, तूं सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. म्हणून हांवें तुका सांगला न्ही. तितल्या तांणी शिळा काडली. तो जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें, बापा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानता. बापा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानता. सदांच जाल्यार तूं म्हाका आयकताय म्हणून हांव जाणा. पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हणून हांगा भोंवती उबो आसलेल्या लोकांक सतमनचे खातीर हांव अशें उलयतां. इतलें म्हणटस व्हडल्या ताळ्यान लाजरा भायर ये म्हणून ताणें बोब मारली. मेल्लो मनीस भायर आयलो. ताचे हात पांय फळ्यांनी रेवडायिल्ले. ताचे मुखामोळ लेसान गुटलायिल्ले. जेजू म्हणालो, ताका सोडया, तो वचूं. मोरयेची भेट करूंक आयिल्ले सवार जण जुदेव जेजून केल्लें तें पळोवन ताका सत मानूंक लागले. देवाचें उतर हें वाखडणे तुका क्रिस्ता. जिवंत जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. परच्या ब्रेस्तारा सकाळीं 6 वरां उठोन आमी भेट दिली. पयलें 5 कुटुंबांक खंयसर म्हाका आपयल्लें तांकां सांगाता घेवन मागणें केल्ले उपरांत दनपारां परत म्हाका कोडयाळ वचोंक आसलें मंगळूर. आनी मंगळूर येताना म्हाका आनी 3 घरांक भेट दिवंक आनी मागणें करूंक आसलें. कल्लापू देर्ला कट्ट्यांनी थंयसर कापिकाड तोक्कोट्टू. आनी आमी सांजेर त्या एका घरा पावतस थंय मागणें करच्या पयलें त्या घरांत आसलो एकलो भाव हांगा एका शेनवारा तो येता दनपार उपरांत आनी एका भयणीक पिडेस भयणीक घेवन येता कळनासतना. ताच्या हाताक सगळें बँडेज घालां. हांवें सांगलें, फेलिक्स कितें जालां तुका? हांव निसरून पडलो फादर म्हणालो. हांव निसरून पडलो फादर म्हणालो मातणे. मागीर तो सांगूंक लागलो, फादर हें तुमी पळयतात हें पोर जाल्लें. हाज्या पयलीं आंगा मोडुल्लें फादर, आंगाय मोडुल्लें फादर, आंगाय मोडुल्लें फादर, आंगाय मोडुल्लें फादर. ही सगळी कुसूत मोडोन सुमारपटी म्हजें ऑपरेशन जालां फादर. हें परच्या पोर आनी पडोन जाल्यार आंगाय मोडलां फादर म्हणालो. अशें उलयतना ताज्या जिवितांत सबारपटी ताका एक्सिडेंट जावन हाडां पिटो जाल्यान ताजी. एक बोट अशें तासा कोक्केन तासा 3-4 पेटी डाक्टरांनी सीधा करता म्हणलें हे बोट सीधा जावनात ना डाक्टरी सीधा जावनात अशें तुका येवन आसा कोक्केन बो. आनी पोर पडिल्ल्या वेळार हाका वेलो आनी डाक्टरान म्हणलें कांय ना इल्लीशी दूख आसा तूं भियेनाका इल्लेशें दुखता म्हणून. ताका न्हीद आयलो खंय नर्सान घट्ट धरलें खंय आनी पळय हें हांगा हाड सुकल्लें न्ही डाक्टरान व्हडलें करता एकच पटी उठोन बसलो खंय दुखीन. मागीर म्हणालो खंय दूख हांव कितली जाल्यार डॉक्टर म्हाका दुखीक वखद दिनाकात, म्हाका दुखीक इंजेक्शन दिनाकात, म्हज्या हाडांक वखद दिया, म्हाका म्हज्या हाडांक घट करूंक कॅल्शियम दिया म्हणालो खंय. दूख हांव कितली सोंसता, दुखीक म्हाका वखद, पूण म्हजी हाडां इतली मौजन कितले पटी पिडो जाल्यांत, तुटल्यांत, कुडके जाल्यांत, ही घट करूंक म्हाका कॅल्शियम दिया म्हणालो. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीन हो धाकलो हांवें तुमकां कित्याक दिलो घेव म्हळ्यार. आयच्या पयल्या वचपान आमी कितें आयकलें एजेकियेलाच्या बुकांत आवस्वर 30 आनी 7 वळ 11 तावन 14. एजेकियल चॅप्टर 37 वर्सेस 11 to 14 कितें सांगता. तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें, ऐका एजेकियेलाक देवाच्या मनशाक ताणें म्हळें, मनशा पुता ही हाडां सगळे इस्रायलाचे घराणे. हाडां
ह्या दिसान तुम्ही टीव्हीचेर पळयतात की तामिळनाडांत रयत फार्मर्स सागोळेकार मेल्ल्या मनशाच्या हाडांक गळ्यान घालून बसल्यात. मेल्ल्या मनशाची आत्महत्या केल्या जुगात केल्या रयतांची सागोळेकारांची कट्टी गळ्यांत घालून बसल्यात. हाडां म्हळ्यार समजता तुमकां बरी चिवची हाडां मात मेळटा दिसता. या हाडांक कितें कर ही हाडां सगळे इस्रायलाचे घराणे. हाडांत जीव आसा गे, हाडांत जीव आसा. तुमच्या दोळ्या मकर जाल्ली ती हाडां आसली ती हाडां ताका तातूंत जीव आसा, त्या हाडांक बळ आसा. इस्रायल पर्सा या हाडां भाशेन म्हणटा देवाचे उतर. हांव आनी तूं आमी भावा भयणीन सारकें ऐका, ही हाडां जीव नातली, सकत नातली, मांस लागून नातली, सुकुल्ली, फूट जाल्ली, पिठो जाल्ली, कुंभ जाल्ली हाडां. आज हांगासरल्या जायत्यांची परिस्थिती अशीच आसा. हाडां कुंभ जाल्ली, पिठो जाल्ली, जीवनातली हाडां. जावं पण आमच्या हाडां दिसनात, पूण तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत हाडां भाशेन जालां. जीव नातलेल्या बरी, बोळ नातलेल्या बरी, सकत नातलेल्या बरी. देखून देवाचें उतर म्हणटा ही हाडां कितें जावन आसात, कोणा सरी केल्यात वास पयली ती म्हण तेच नाताने म्हाका म्हळें मनशा पुता ही ही हाडां सगळे इस्रायलाचे घराणे. ही सगळी हाडां इस्रायलाचे घराणे. ही जावन आसा म्हजी पर्सा. ह्या हाडां भाशेन आसा म्हजी पर्सा. जीव नासतना, श्वास नासतना आसा म्हजी पर्सा. देखून ती म्हणटात आमची हाडां सुकल्यांत, आमचें जिवीत सुकलां, आमचें जिवीत सुकलां, आमची हाडां सुकल्यांत, आमचो बरवसो ना पैच जाला. देखून आमचें जिवीत सुकलां. देखून बरवसो ना, बरवसो सांडला, भावार्थ दंडळला. म्हळ्यार सारकें ऐका. आतां हाडां म्हणचीन ते नाका, आतां तूंच तें हाड म्हणचीन ते. म्हजो बरवसो खंय गेला, म्हजो भावार्थ खंय गेला, बरवसो सांडला, आमचो सत्यानाश जाला आनी आमी चिंताव सत्यानाश जाला. कुसला मागीर आमकां आयको मेळटलें गाण पडल्या. सारकें ऐका, कुसला घाण पडल्या. कुसलें जिविती सारकें करूंक, घाण पडिल्लें जिवीत सारकें करूंक एकलो आसा. बोळ नातल्या हाडांक बोळ दिवंक शकलो आसा. जीव नातल्यांक जीव दिवंक शकलो आसा. धैर्य नातलेल्यांक धैर्य दिवंक शकलो आसा. आसा बार जाणांक तुमकां सत कळीत ना, देखून तुमी सुकल्यात. सब कुछ सुख गया है. आमचें सगळें सुकलां. देखून सुकी माशली पावसान पळय सुकोवन दवरल्या. पावसान ती सुकल्या, गिमान ती सुकल्या, इवान ती सुकल्या. प्रवाद कर, देखून प्रवाद कर, तसल्यांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग, तसल्यांक सांग. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, म्हजे परचे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो. देखून म्हाका हांगा उबो केला. सांग, तसल्यांक सांग, चुकल्यांक सांग, कुसून घाण पडलेल्यांक सांग. कितें सांग? सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, म्हजे परजे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो. तसल्यांचे घाण पडल्यांचे फोंड हांव उक्ते करतलो. कुसल्ल्यांचे घाय हांव उक्ते करतलो.
आनी तुमच्या फंडांतली तुमकां भायर काडटलो आणि त्या कुस्ताड्या येताना हांव तुका भायर काडटलो त्या नालिसा येताना हांव तुका भायर काडटलो त्या सलवण येताना हांव तुका भायर काडटलो त्या पातकांतले हांव तुका भायर काडटलो त्या कोट्यापणांतले काळोखांतले हांव तुमकां भायर काडटलो असं ऐकलं असा एकलो भावा बहिणीनो आज तुमकां रुजू करून दाखयता सुकयलें तुमचें जिवीत कशें सफळ करचो कोण एकलो आसा म्हणून सगळें विबाडलेलें परत तुमकां जोड दिवचो एकलो आसा म्हणून तुमी येदोळ कांयच जोडून हगडायलें सगळें ताज्या वनी 10 वांट्यांनी 100 वांट्यांनी बऱ्यांतल्यान बरें तुमकां दिवचो एकलो आसा म्हणून आज तुमकां हांव दाखोवन दिता सांगा कितें सांगायचें फोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या फंडांतली तुमकां भायर काडटलो हांव तुमकां इस्रायलाच्या देशांत परतून हाडटलो आनी सकडा मुखार तुमकां उबें करतलो परतून तुमकां हाडटलो आसतात न्ही की मेला सुकला गेला शेवटाला घंटा म्हणटात न्ही की तांचे मुखार हांव तुमकां उबें करतलो तांचे मुखार हांव तुमकां उबें करतलो ऐकला गे तुम्ही उतारे वाचल्यार समजला गे तुका आनी म्हाका आमकां हा देखून भावा बहिणी हे उतार कितें सांगता घट्ट धरा ऐका कुसलें तुजें जिवीत हेरांनी तुका कुसला म्हणून सांगून घंटाय म्हणून सांगून दरी शेवटाला म्हणून सांगून आनी काय तूं नासाला म्हणून सांगिल्ल्याक तुवें आज जीव दितेल्याक श्वास दितेल्याक तुका धैर्य दितेल्याक परत तुका नवो करतेल्याक घट्ट धरल्यार इस्रायलच्या पर्जे मुखार हांव तुका उबो करतलो इस्रायलच्या पर्जे मुखार कोण सोमा आसात म्हण चिंतात पळय तांचे मुखार तूं सोमा जालाय ती सोमा नात म्हणून हांव तुका उबें करतलो ऐका मुझे परजे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळीत जातलें नवें जिवीत दिवचें कोणें नवें जिवीत दिवचें कोणें संवसार तुका नवें जिवीत दिना जागो बदलिल्ल्यार तुका नवें जिवीत मेळना घर बदलिल्ल्यार तुका नवें जिवीत मेळना तुजो वेस बदलिल्ल्यार तुका नवें जिवीत मेळना तुजी इश्ट बदलिल्ल्यार तुका नवें जिवीत मेळना तुझे काल खांब बदलिल्ल्यार तुका नवें जिवीत मेळना नवें जिवीत दिवचें सरस्परान नवें जिवीत दिवचें जेजून न्ही तुज्या नव्या खामान न्ही तुज्या नव्या बॉसान न्ही तुज्या न्हवऱ्यान या व्हंकलेन नवें जिवीत दिवचें सरस्परान देखून हांवें तें कंतार काडलां जिवीत देणे देवाचे सोड आनी सोड मोलाचे जिवीत नवें जिवीत देणे देवाचे सोड आनी सोड मोलाचे जिवीत मोलाचे जिवीत मोगाचे जिवीत सदांच ते बाळचे सदांच बाळचें जिवीत दिता सरस्पर देव मात्र आनी उरलें कितें तुमी चिंतात म्हाका काम मेळ्ळें म्हाका जिवीत मेळ्ळें म्हाका घोव मेळ्ळो म्हाका जिवीत मेळ्ळें म्हाका व्हंकल मेळ्ळी म्हाका जिवीत मेळ्ळें काल तात्कालिक क्षणीक सदां काल उरचें सदां काळ बाळचें जावन आसा जिवीत दिवचें देवान सरस्प कितें करतलो मुझे परजे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो तुमचे फोंड कुसाड्याचे फोंड घाण पडिल्ले फोंड नासल्ले फोंड हांव उक्ते करतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हूण तुमकां कळीत जातलें तुमकां कळटलें तुका नवें जिवीत दिवचें कोणें म्हूण तुका कळटलें हांव सरस्पर म्हूण तुका कळटलें हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आतां आयका भाव भयणीनो म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो
आणि तुम्ही जिवंत जातल्यात म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो आणि तुम्ही जिवंत जातल्यात घरा भितर घाण पडल्या सगळी बागलां जनेलां बंद करून दवरल्यांत घाण पडल्या पूण झाडलें पुसलें भरून काडलें परतून कालिंगी घालें फ्लोर क्लिनींग घालें आनी कितें घालें जाल्यार घाण भरल्या घाण भायर वचना कशी भायर घालची ती घाण भायर काडची कशी दारां जनेलां उक्तीं करून भायर तावन वारें भितर आयल्यार भितरली घाण बरें समजता तुमकां बरें कळटा तुमकां हें कित्याक कळना पोंड उक्तें करतलो हांव म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो त्या दाळा तुजी घाण पयस वेता जेतना सरस्वतीचो आत्मा तुजे भितर येता तुजे भितर असले सर घाण कुसाडाय नालिसाय आनी सगळें मेळ्ळें काळोखाक संबंद जालें सगळें भायर वेता कोणे भितर येवंक जाय पूण आमी कोणाक भितर हाडूंक सोदता आमचें मेळ्ळें पयस करून कोणाक भितर हाडूंक सोदता कितें भितर आयल्यार मात्र आमचें मेळ्ळें भायर वेता म्हण आमकां समजल्या उपरांत संवसारची जाणवाय गिन्यान समजोनी ग्रेस्काय वडविकाय पदवी अधिकार आनी काले वडपण हें हाडूंक सोदता न्ही तुजी घाण भायर वचना तुजी आनी म्हजी आमची घाण भायर वचना तुजी आनी म्हजी आमची कुसाडाई भायर वचना केन्ना वेता हांव म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात त्या वेळा तुमी जिवंत जातल्यात म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो तेन्ना तुमी जिवंत जातल्यात मागीर पाटी येते जुआंवच्या वांजेलांत वचोर 60 आणि 3 कितें म्हणटा जॉन 6:63 देवाचे उतार कितें सांगता हांगा आसलेल्या हर एकल्याक तुमी शिकल्यार मात्र तुमकां जिवीत म्हणटात गे बरें काम मेळ्ळ्यार मात्र जिवीत म्हणटात गे बरो सांबाळ आसल्यार मात जिवीत म्हणटात गे हांगा सोन ऑस्ट्रेलिया गेल्यार कॅनडा गेल्यार मात जिवीत म्हणटात गे ऐका सारकें ऐका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान तुका खंय गेल्यार खंय आसल्यार जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारण मनीस म्हळ्यार मनशाचे खंयचेच कांयच खंयच्याकच उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवपी हें सारकें ऐका भाव भयणीनो जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी मनीस ह्या मनशान आपणायलेले मनशान जोडले खंयच्याकच उपकारना तुजी ग्रेस काय तुजी वडविकाय तुजी काल सोबाय उपकारना सोबायाची बावली जर तर उस्वास ना भितर काल कितें जाता माडी येता पडुली सकयल पडली पवली पण आमी खंयच्याक महत्व दिला खंयच्याक महत्व दिता आमी बायल्या सोबायक न्ही तुजी जानवाय कितें संवसारची जानवाय खंयच्या उपकाराक जर तर हो आत्मो जीव दिवचो आत्मो प्रेरक आत्मो जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना मनीस इंग्लिशांत वाचल्यार तुमकां सारकें कळटा हांगा मनीस म्हणगाला What gives life is the spirit. Your flesh is useless. म्हणून गाला पवित्र पुस्तकान इंग्लिशांत Your flesh is useless. म्हळ्यार तुझे मांस खंयच्याकच मनीस खंयच्याकच उपकारना हांव तुमच्या लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची देवाचे उतार जिवीत दिता सौम्या तुझे उतार जिवेत दिता जिवेता वाट म्हजे वज वाडयता धैर्य देता बळ दिता सदां बळता जिवीत म्हजे सुफळ करता कोण देवाचे उतार
आनी देवाचे उतार हाडचें पवित्र आत्म्यान. पाठी वसायचे पयले वचपाक प्रवाद कर म्हळ्यार देवाचे उतार, उसार म्हळ्यार तें देवाचे उतार, सांग म्हळ्यार तें देवाचे उतार, उलय म्हणजे परजे कडेन म्हळ्यार देवाचे उतार. ऐका, देखून प्रवाद कर. प्रवाद कर, प्रवाद म्हळ्यार वगैरे रावचे न्ही. हांगा येवन हांव कित्याक प्रवाद करता, हांगा येवन भाव आसतना कित्याक प्रवाद करता, हांगा येवन उबे रावले हर एकले कित्याक प्रवाद करतात. हांगा उबे रावल्या वेळा मात्र तुमच्या फाटल्यान येवन हांव तुमकां प्रवाद करिना, पण हांगा उबे रावल्या वेळा हांव प्रवाद करतलो कोणूच म्हाका आडोवंक शकचो ना. कित्याक प्रवाद करचो हांवें न्ही, म्हाका धाडलेल्यान, म्हाका विंचलेल्यान. प्रवाद कर आनी तांकां सांग, तांकां सांग. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, देव अशें म्हणटा. कितें म्हणटा? म्हजे परजे हांव तुमचे फंड उक्ते हांव करतलो, तुमचे फंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या फंडांतले तुमकां भायर भायर काडटलो. काडटलो. हांव तुमकां इस्रायलाच्या देशांत परतून हाडटलो. परतून तुका देशांत धाडटलो. म्हजे परजे हांव तुमचे फंड उक्ते करतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हण तुमकां कळीत जातलें. त्या दाळा तुमकां कळटलें सर्वेस्परान म्हाका परत जीव दिलो. ह्या भुरग्याक शालोनाक जस्ट नांव आतां आयिल्लो तो म्हाका मेळोंक. हांवें सांगलें बाबा तुका त्या दीस बचाव केल्लें कोणें? जेजून म्हणालो. कारण तुका धरला हाताक, पूण ताजे व्हडली सकत वर्ती सकत येवन तुका बचाव करता कोण? तो देवाची सकत. आतां कळ्ळें त्या भावाक, त्या भुरग्याक म्हाका बचाव केल्लो, म्हाका निवारल्लो. देखून सारकें सत समजून घेया. तुका भायर हाडिल्लो, तुका जिवीत दिल्लो तुजो सर्वेस्पर आनी निमाणी वळ. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो. देखूनच देव म्हणटा म्हजो आत्मा हांव तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात. तुमी जिवंत जातल्यात, जीव जातल्यात. आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत हाडटलो. आनी परत्यान तुमकां नव्यान तुमच्या देशाक हाडटलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पर उलयला आनी हांवें हें केलां म्हण तुमकां कळीत जातलें. उलयता तो सर्वेस्पर देव. परत्यान नवें जिवीत दिलां कोणें? 3 दिसां पयलें वो भाव कॅनडात न्हू, भाव रोशन म्हणजे सो आसलो 2 वर्सां तो. ताणें म्हाका कॅनडात न्हू फोन केलो. उलयतना तो म्हणा लागलो, फादर तुमचे जावन हांव शिकलां म्हणालो. कालें शिकलाय रे बाबा म्हळें हांवें. तुमचे जावन हांव शिकलां म्हणालो. कालें शिकलाय न्ही. तुमी 16 वर्सां सेमिनारींत आसून तुमी 3 डिग्र्यो करन, 3 डिप्लोमा करन आनी तुमी इतलें शिकोवन तुमी भरतनाट्यम 7 वर्सां शिकोवन, कर्नाटीक 5 वर्सां शिकोवन आनी हिंदुस्तानी 2 वर्सां शिकोवन आनी जायत्या भुरग्यांक तुमी जायत्या रितीन स्काउट मास्टर जावन हें शिकयलां तें शिकयलां. तुमी फिलॉसॉफी केल्या, थियोलॉजी केल्या, तुमी कॉलेज शिकल्यात. इतलें शिकोवन तुमी दिल्ली ती साक्ष आयकोवन सगळ्यांक व्यर्थ म्हणून तुमी सगळें उलपण काडिल्लें. 1995 तुम्ही सगळे आपणावन ते सगळे नाका म्हणून सोडलां आनी हें आपणायलां. आतां कितें आपणायलां तें पळोवन हांव शिकलां. हें संवसाराचें सगळें व्यर्थ म्हणून म्हाका समजलां म्हणालो. हांवें तुमकां सांगचें न्ही, हांवें करून दाखयलां. म्हज्या 7 वर्सांचे क्लासिकल भरतनाट्यम शिकप, म्हजे 5 वर्सांचे कर्नाटीक शिकप, म्हजी डिग्री, म्हजी फिलॉसॉफी सर्टिफिकेट, म्हजी थियोलॉजी सर्टिफिकेट आनी दुसऱ्या नमुने जायते हांव शिकलो. संस्कृत शिकलो, योगा शिकलो आनी मात्र आनी स्काउट मास्टर जाल्लो. हें सगळें व्यर्थ खंयच्या उपकाराचें न्ही म्हणून 1995 हांवें उजो करून उलपण काडिल्लें. एक 50,000 रुपयांची वस्तू आनी आपणायलें एकच देणे. आपणायलें एकच देणे, जीव दिवचें देणे, जिवीत दिवचें देणे, एकच आपणायलें. देखून आज हांव ही सांगता दावीद राय भाशेन कीर्तन 50:1 ओळ 10, 11 आनी 12 हेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. दावीद राया भाशेन ताका कितें उणें आसलें संवसारांतलें सांगा? दावीद रायाक संवसारांत कितें उणें आसलें? खावंक उणें आसलें, जेवंक उणें आसलें, न्हेसोंक उणें आसलें, सिंहासना पैकी व्हडलें सिंहासन ताका आसलें की ना? मान सन्मान अभिमान आसलो की ना लोकांचो? रायाचो राय वय की न्ही, तो व्हडलो राय की न्ही?
40 वर्सां ताणें सिंहासनार बसलो की ना, ताका जायत्यो बायल्यो आशिल्ल्यो की ना, संवसाराची खंयची दादोस काय जायते सगळे आशिल्ले की ना, सांगा न्ही ताका कितें उणें आशिल्लें. पूण तो कितें म्हणटा आतां ऐका. तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका. पूण हें सगळें तुवें दिवनी. सरस्परा देवा, तुजे मुखलो म्हाका काडी नाका. तुजो पवित्र आत्मा म्हजे कडचो काडी नाका. तुजे मुखलो म्हाका तूं काडी नाका. हें सगळें दिवन तूं ना जाल्यार कितें फ्रेजेन. बरें काम दिवन, आस्त दिवन, ग्रेसकाय दिवन, वडविकाय दिवन, व्हडलो कितें पदवी अधिकार दिवन, सरस्परा देवा तूं म्हजे सवे नाही तर कितें प्रयोजन. कितें वाचलें? तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली तुजे नाका. मुखलो म्हाका काडून भायर उडय नाका. तुजो पवित्र आत्मा म्हजे कडचो काडी तुजो नाका. पवित्र आत्मा म्हजे कडचो तूं काडून उडय नाका. दुसरें खंयचें मागना तो. तुवें दिलें सिंहासन आनी 120 वर्सां म्हाका दी म्हणना. इतल्यो बायल्यो दिल्यात आनीक थोड्यो दी म्हणना. खावंक जेवंक न्हेसोवपाक न्हू आनी भांगार घालूंक आनी दास्तान करूंक दी म्हणना. बदला कितें म्हणटा? तुवें दिल्लो तो पवित्र आत्मा म्हजे कडचो. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका. तुजो पवित्र आत्मा म्हजे कडचो काडी नाका. सदांच म्हाका तुजे सवें दवर सोम्या. तो एकच मागता, सदांच म्हाका तुजे सवें रावोंक. देखून हांवें ते कांतार घडला न्ही, सोम्या सवें काडचो एक दीस, हेर दिसां प्रास व्हरतो दीस. सोम्या लागीं लोलो दीस, जिनियेन म्हज्या मोलाद एक दीस. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या बंदराक हांव पावता, शांतीच्या बंदराक हांव पावता. कीर्तन 20:7 कीर्तन 20:7 दावीद राय सगळे आसो आनी सगळ्या संवसाराचो तो अधिकारी पदवेदार राय जावनी तो तें आशेना. कितें आशेता ऐका. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. तेंच हांव आत्रेकता. सर्वेस्परा जावन एकच हांव आत्रेकता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक. एक दीस न्ही, एक म्हयनो न्ही, एक हप्तोय न्ही, थोडी वर्सांय न्ही, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक. सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक. सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक. सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक. आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक हांव आशेता. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा. तुमची आशा अब्बा मोरच्या पयलीं एपटी इस्रायल वचून येजे म्हणून. वय मो, वय मो. ना, मोरच्या पयलीं एपटी कॅनडा पळयचे म्हणून. वय मो. मोरच्या पयलीं एपटी विमानार उबाचे म्हणून. वय मो. दाविद्राची आशा कितें? ताची आशा कितें? सर्वेस्परा लागीं हांव एकच सर्वेस्परा लागीं हांव एकच मागता. तेंच हांव आत्रेकता. तेंच हांव आत्रेकता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत, सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक. सर्वेस्पराच्या घरांत रावोंक. सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक. सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक. आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ ताच्या करूंक. मंदिरांत नियाळ करूंक. देखून म्हजी कांतारां तुमी आयकल्यात न्ही. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोवंक त्रेकता. तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता,
तुझ्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. मुजा जेजू मुजा सोम्या मुजा देवा मुजा जिवा सांडी नाका सोडी नाका पावतू म्हाका हर एक दिसा तुझे बागार म्हाका जियेवंक नाका. आज दावीद राय भाशेनच देवाची वडवीक उलोवंक आमी कांतारां करची. तुझ्या मंदिरांत नियाळ करूंक सर्वेस्पराची सोबाई पळोवंक सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक. हांव तुमकां सांगता भाव भयणी तुमी संवसाराक कशे येतात. ताका घट्ट धरा सगळें मेळ्ळें. ताजो पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां मेळ्ळो जाल्यार सगळें मेळ्ळें. आज तें आपणावच्या बदला तें सोदच्या बदला तें आमी जोडूंक पळोवच्या बदलाक आमी संवसाराक धरूंक पळयता. 2009 इसव्यांत सगळे संवसाराचे कितें संबंध जाले आमी कितले कश्ट काण दीस रात वावून केल्ले सगळे म्हज्या तावन तांणी लुटले आनी म्हाका काण भायर उडयलो. म्हाका तांणी काण पण म्हज्या तें आसलो पवित्र आत्मा तें काडूंक शकले की. देवान दिल्लें वर्तें देणे पवित्र आत्म्याचें देणे म्हज्या तावन कोणा वरवीं काडूंक जायत गी. कोण काडचो आसा गी असले हाडा ताका. ह्या संवसारांत कोणी आसा जाल्यार हाडा ताका. धैर्यान सांगता. आनी आज त्या पवित्र आत्म्या वरवीं सगळीं कामां जातात. ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं सगळीं कामां जातात. म्हाका सोलोन व्हरता कोण न्हय संवसार न्हय म्हज्यो डिग्र्यो न्हय म्हजे कोणी सांगाती. म्हाका सोलोन व्हरता देवान दिल्लो म्हजो जिनियस सांगाती लायफ कंपॅनियन मजतदार म्हजे सगळें सदां काळ आसा. जुआंव सवांजेल आवस्वर 14:15-17 जुआंव सवांजेल आवस्वर 14 आनी 15-17. तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार पयले मोग करा जेजूसो न्हय संवसाराचो न्हय तुज्या कुडीचो न्हय तुज्या घोवाचो या बायलेचो. मोग करा जेजूसो न्हय तुज्या घराचो आस्तीचो जाग्याचो न्हय तुज्या सुन्या माजराचो. जायत्यांक सुन्या माजर भायर गेल्यार मागीर पेपरार घालतात माय डार्लिंग डॉग माय डार्लिंग कॅट. ताका कळटा कोण आसो ती मोग करतात म्हणून. तुम्ही म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हजे उपदेश पाळटल्यात. हांव कितें सांगता तें तुमी पाळटल्यात. तोवळ हांव बापा लागीं मागतलो तोवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो. एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवें सदां काळ रावतलो. मजतदार एक दीस न्हय एक घडी न्हय सदां काळ तुमचे सवें रावतलो. तसो तो स्वताचो आत्मो तो सताचो आत्मो. संसार ताका घेवंक सकाना. संसार ताका घेवंक सकाना. कित्याक संसार ताका पळयना. संसार ताका पळयना ताका वळखायना. ताका वळखायना. पूण तुमी ताका वळखतात. कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. ओ भाव त्या दिसा आयलो आमच्या ट्रिनिटी घराक व्हडलो बिल्डर तुमी जाणात भाव एलियास हांगा उक्तावान एक आदल्या वर्सा एप्रिलाच्या 9 तारखेर आयलो. तो बसून उलयता म्हणालो फादर जेरी तुमी अशें देवाचे उतार दितात ती तयार करून कितलो वेळ लागता तुमकां. अशें तुमी देवाचे उतार दितात इतलो वेळ तुमी गणगणी ताळ्यान उलयतात हे तयार करून कितलो वेळ लागता तुमकां. हांवें सांगलें हांव कांयच तयार करिना. बेश्टे म्हणा म्हणाल हांव बेश्टे कित्याक म्हणचे हांव उलयना काल उलयनाय इतलें उलयताय गणगणी ताळ्यान. हांव उलयना उलोवचें ताणें म्हळ्यार तो पातयेना येना. देखून हांवें ताका सांगलें खंयच्या जाग्यार जाल्यार म्हाका उबो कर. ह्या संवसारांत केदो व्हडलो शिकपी PhD केल्लो आसलोय मनीस आसूं दी उबो कर. ताका पयलें 1 वर दी उलोवंक. लोकांक बसय ताका उलोवंक दी भरती 1 वर. कितलें उलोवंक आसा उलोवन हांव उगेत रावन आयकात. मागीर तुका जाय जाल्या विशयाचेर म्हाका उलोवंक सांग. भरती 1 वर हांव उलयतां त्याच लोकां कडेन. कोणाक समजाता कोणें सांगलें समजाता मागीर तूं सांग म्हळ्यार. हे चॅलेंज हांव संवसारांत कोणा मुखारी करूंक तयार. कित्याक तुमी चिंतिल्ल्या बरी पवित्र आत्मो तितलो ससाराचो न्हय.
लुकाच्या वांजेलांत वचोर 12 आनी वळ 12 सांगता. लूक चॅप्टर 12 and verse 12. तुवें उलोवचें न्हय, उलोवचें कितें म्हणलें तुवें एक चिंता करची नाका. त्या वेळार कोण उलयता ऐका ऐका. तुम्ही कितें म्हणा जाय, तुम्ही कितें म्हणा जाय, ते घडये पवित्र आत्मो तुमकां त्या घडये पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. तुमकां शिकयतालो. हें हांवें फाटल्या 23 वर्सां 23 वर्सां जावन हांवें अनुभव केला. जेगणी गायना फादर जेरी करता म्हणा नाकात. म्हाका आवडलो बाबा अश्टिना सांगल्या बरी काल सुमार 5 फावटी म्हाका उठयला. 5 फावटी म्हज्या मुखल्या सिडींतली ती कंतारां शांती दिता जेजू 5 कंतारां जाल्यांत रातींत अशें उठोवन. आनी कशें ताळे घालतात, कशें उतरां येतात म्हाकाच हांव तूं विचमीत पावता. तुमकां मागीर एक आयको मेळटलें. हें देवाचें उतार हाडटलीं कितलीं कशीं हाडटात म्हणलें तें चिंता. देवाचें उतार पयलें म्हज्या मतीक येता. आयझाया 52 verse 7 to 8. इसायाच्या बुकांत अवस्वर 50 आनी 2 वोळ 7 आनी 8 पयलें देवाचें उतार म्हज्या मतीन घालें देवान. मागीर हें कंतार कशें म्हज्या हीं उतरां हे ओताळो देवान कशें म्हज्या मतीन घालो तुमी आयका. आयझाया 52 verse 7 and 8. पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती, पर्वतार कितलीं सोबीत पावलां तीं, संतोषाचो संदेश हाडून येतेल्या संतोषाचो संदेश हाडून येतेल्या दुतांची तो शांती परगडता. देवान धाडलेलो शांती परगडता, बरी खबर हाडटा, सोडवून बसयता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता. देखून त्याने हाडिल्ले उतार स्वीकार कर. आतां उतार कशें हाडून येता. कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोष हाडटेल्या दोताची, वर्णूंक कोणाक जायत तीं सोबाय ताच्या उतरांची. कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोष हाडटेल्या दोताची, वर्णूंक कोणाक जायत तीं सोबाय ताच्या उतरांची. घेवन येता शांती तो, सांगूंक येता तुका तो, बोरी कोबार हाडून येता, सडवण तुका बासयता. घेवन येता शांती तो, सांगूंक येता तुका तो, बोरी कोबार हाडून येता, सडवण तुका बासयता. कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोष हाडटेल्या दोताची, वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. धांवून येता सेवाक तो, संदेश हाडटा देवाचो, सर्वांक दिता बरवोसो, ससनाक बालच्या जिन्येसो. धांवून येता सेवाक तो, संदेश हाडटा देवाचो, सर्वांक दिता बरवोसो, ससनाक बालच्या जिन्येसो. कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोष हाडटेल्या दोताची, वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. दैवीक मोगो दाखयता, सर्गीची कृपा लाभयता, जेजूच्या उजवाडान चलयता, सर्गीच्या राजाक पावयता. दैवीक मोगो दाखयता, सर्गीची कृपा लाभयता, जेजूच्या उजवाडान चलयता, सर्गीच्या राजाक पावयता. कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोष हाडटेल्या दोताची, वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. सकाळीं सकाळीं उठोवन देवान दिल्लें हें कंतार. आतां सांगा ही सकत कोणाची, ही कृपा कोणाची, हें काम कोणाचें. म्हज्या आत्म्याक पवित्र आत्म्याक कोणी हल्क केल्यार तुमकां बरें जावचें ना. देखूनच तुमी आयकलां न्ही हर एक पाताक बॉक्सांतलें पूण पवित्र आत्म्या विरोध केल्लें पाताक अर्थ वो. थंय गेल्यार जिवीत मेळटा, हांगा गेल्यार जिवीत मेळटा, त्या सांताक केलें नामान केल्यार जिवीत मेळटा म्हणलें न्ही. तोकमान जायना. पण पवित्र आत्मो जिवीत दिता म्हणल्यार कोणी सतमानीन अकमान केल्यार तें पाताक बॉक्सोवचें ना म्हणल्यार अर्थ वो. देखून आयच्या दुसऱ्या अवस्पांत रोमाकारांक बरोवन सा पावल कितें म्हणटा अवस्वर 8 आनी वळ 8 to 11. Romans chapter 8 and verse 8 to 11. या पसत रक्त मासा काल जाता ती देवाक मानवानांत. आयकलें गी. देखून आमी रक्त मासांत जियेल्यार आमी देवाक मानवाना. आनी आमी सक्कल रक्त मासांतच जियेता.
आमकां दीस आनी रात वडल बाबा ऑस्टिनांनी सांगलें 24 वरांत अडज वरां देवाक समर्पीत जायचे 10तलो 1 वांटो. पूण आमकां वडल ती एक बहीण येवन म्हणटा ना पाद ताका येवंक जायना ताका ताणें काम केल्या शिवाय आमकां जेवंक ना. 7 दीस काम कर म्हळ्या देवान 7 दीस काम कर म्हळ्यार कितलेच कर म्हळा आनी ही बहीण म्हणटा ना ताणें काम कर कामाक वचना जाल्यार आमकां जेवंक ना. मागीर तिसरी बहीण म्हणटा ताका हांगा दुख थंय दुख ताका ही पिडा ती पिडा हांगा ताका हें जालां थंय जालां तुवें जोडले खंय गेले. कीर्तन 120:7 वळ 3 सांगता आपल्या इश्टांक ताका वळखाल्ल्यांक देव न्हिदल्ले कडेन हाण दिता. ऐका सकाळी फुडें तुम्ही उठशात सकाळी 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 फुडें तुमी उठशात वेळ करून तुम्ही न्हिदूंक वेशात होय नाईट ड्युटी करून ओटी करून तुमी न्हिदूंक वेशात गाम पिळून दिसपडतो ग्रास पिळून पिळून जोडशात. पिळून तुमी दिसपडतो ग्रास करशात तरी सगळे व्यर्थ व्यर्थ म्हणटा देवाचे उतर. कित्याक आपल्या इश्टांक सरस्पर न्हिदेंत तें दिता. देवाक वळखाल्यांक देव न्हिदले कडेन हाण दिता बसले कडेन हाण दिता. ताका वळखाल्यार मात साबार जाणांक आनी की पाती येना काठांत पडा म्हाका कितें हांव पाती येता देखून आज हांव सत मानता देखून आज हांव देवाची महिमा देखून आसा मात न्ही बघून आसा. आयच्या वांजेलान सांगिल्लें उतार जुवांचो वांजेला आयचो वांजेला वसवर 11:40 मारताक जेजून म्हळें तूं 7 मानशी तर तूं देवाची महिमा देखतली. आनी हें उतार म्हाका मेळिल्लें हांव विजयवाडांतून हैदराबाद ट्रेनर वता आसतना रातीन 2 वरां उठोवन म्हाका तापोड न्हू म्हाका उठयल्लें जेजून आनी सांगिल्लें उतार 1996 हांव विजयवाडांतून हैदराबाद येता आसतना ट्रेनार येता आसतना म्हाका रातीन 2 वरां तापडून उठोवन सांगिल्लें उतार हें कितें आयका. जेजू तिका म्हणालो तूं सतमनशी जाल्यार सतमानशी तर देवाची महिमा देखतले. त्या दिसताना हांवें देवाचे उतार सत मानला इतलें सत मानला की देवाची महिमा हांवें देखल्यात हांव देखूनच आसा आनी कितें जायत तें देखूंक म्हाका देव फाव करतलो. देखून सत माना मासा रक्ता प्रमाणे मासाक आनी रक्ता संबंध जाल्लें सोदूंक वचनाकात. आज कितले जाण संवसारांत मांस आनी रगत मात्र सांबाळूंक वेतात कूड आनी कुडीचे विश्व मांस सांबाळूंक येतात कितें उपकारता. दीस आनी रात म्हणल्यार बरी हांव त्या हांगा गेलो आमच्या पोर बेस्तार तीच येता न्हू संस्थेवर कुर्सूनच गेल्यात एक ल्हान संस्था आसलो आज कितल्यो संस्था जाल्यात ते भितर तर खंयचे वार्ड खंयचे युनिट ICU खंय आसा MICU खंय आसा म्हूण कोणाकय सोदून काडूंक जायना तितले संस्थे जाल्यात. मागीर म्हज्या मतीक आयलें इतले मल्टिप्लाय जायचे जाल्यार ह्या पिडेस्तांचे रगत विकून ह्या पिडेस्तांक मोलाक घेवन ह्या पिडेस्तांक बिल करन आज आमी संस्थे उबारता गी म्हणलें सवाल म्हाका आयलें. ऐका सारकें ऐका आज आमची सेवा एक आसल्या दोगांक 4 जाणांक 8 जाणांक 16 जाणांक तशी सेवा येता की या बदलाक सेवे बदलाक आमचे संस्थे वाडोवन येतात. तुमकां तुमी दोळे आसा जाल्यार उक्ते दवरून पळोवन विचारा. दुबळ्या धाकट्यांक कातरूंक नजो जाल्ल्यान कातरून कोणाचे कांय काडून नजो जाल्ल्यांचे काडन कोणाचे पळय बसयचे पळय तांकां खाली पयशांचें हें सांगून आज आमी पयशे कमोवन आनी आमचे संस्थे वाडयता. तशें करून बरें आसा की मासा रक्ता काल जातली देवाक मानवानांत वास वास वाळ या पासत रक्त मासा काल जाता ती रक्त मासाक कोण खाल जातात ती देवाक मानवानांत. देखून कोणाच्या कुडीची पिडा बरी जायची म्हणून हांव पयलें मागना पयलें ताजो आत्मा बरो जायचे मागता आपच्यान कूड बरी जाता म्हणल्यार हांव जाणा. देखून तुमकां हांगासर जायत्यांक परच्या सोनवार घेतल्या सोनवार आमी दिलें पिडेस्तांक वरां देवाचें उतर आयकून तुमचो आत्म्याची जिवीत जोडा आत्म्याची गटाय जोडा आपच्यान कुडीची भलायक तुमकां पिडेस्तांक खंडीत मेळटा. देवाचें उतार आयकून देखून रक्ता मासा काल जाता ते देवाक मानवानांत म्हणून देवाचे उतार सांगता. पूण लोकांमध्ये घुसपट गुदोवन कालचे कोंगणेन मानवातात म्हणून ते प्रिंट करायला ते कितें बरयलां वास आसा तशें वास तुमच्या गमना काडचें हांवें
या पासत रक्त मासा काल जाता ती रक्ता मासा खाल जातात ती देवाक मानवातात. पळ्या कोंगणी पळयत पुस्तकांत तुमकां आत्म्यांतान पयस करूंक हांगा प्रिंट मिस्टेकी केल्या. रक्ता मासा खाल जातात ती देवाक मानवानात. मुखार ऐका. देवाचो पवित्र आत्मो पण देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार आतां ऐका. पवित्र आत्मो तोय देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुम्ही रक्ता मासाचे अपेक्षा प्रमाणे न्हय आमी कुडींत जियेना. बगार पवित्र आत्म्याच्या खुशे प्रमाणे आमी जियेता. कुडी खातीर जियेना. कितें खायचे कितें पियेचे कितें नसाचें म्हणलें आमी लेखिना. क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुम्ही रक्ता मासाचे अपेक्षा प्रमाणे न्हय रक्ता मासाच्या अपेक्षा प्रमाणे म्हाका हें जाय तें जाय खावंक जाय जेवंक जाय न्हेसोंक जाय पांगरोंक जाय हांगा रावंक जाय थंय रावंक जाय अशें जिवंक जाय तशें जिवंक जाय थंय भोवंक जाय हांगा भोवंक जाय न्हय. बगार पवित्र आत्म्याच्या खुशे प्रमाणे जियेतात. आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जियेता. आणि जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. परतून वास. आणि जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. आनी एक पटी वास. आणि जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. क्रिस्तांव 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 म्हणटात न्हय गे. मोला गे क्रिस्तांवांक. क्रिस्तांवांक मोल आसा गी या न्यू लायफ म्हणल्यांक मोल आसा गी या पेंतेकोस्ताचे म्हणल्यार मोल आसा गी बिलिवर्स म्हणल्यांक मोल आसा गी या आनी खंयचो कॅथोलीक म्हणल्यांक मोल आसा गी आनी कोणाक मोल आसा गी. कोणाक मोल. कोणा थंय क्रिस्ताचो आत्मो बिडार करतात ती मात्र क्रिस्ताची. वास परत्यान वास म्हज्या बोल्सांतले काणटीन हांव कितें बरयलां. आणि जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना क्रिस्ताचो आत्मो देवाचो आत्मो पवित्र आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. देखून हांवें सांगलां हांव क्रिस्तांव न्हय हांव क्रिस्ताचो. हांवें तुमकां धैर्यान सांगलां आतां हांवें सांगता हांव क्रिस्तांव न्हय हांव क्रिस्ताचो. हांव कातोलीक न्हय हांव क्रिस्ताचो. हांव बिलिवरी न्हय हांव क्रिस्ताचो. हांव न्यू लायफाचोय न्हय हांव क्रिस्ताचो. समजता ना. तुमकां समजना जाल्यार खंयच्या कस्ताळान पडा तुमी. म्हाका कस्ताळान पडोवंक नाका म्हाका क्रिस्ताचो आसूंक जाय. कोणाक क्रिस्ताचो आत्मो सोलोन वरिना ती क्रिस्ताची न्हय म्हणटा देवाच्या उतरांनी. आणि क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार आनी जेजू तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार आमी क्रिस्तांव न्हय आमी क्रिस्ताची. क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी पातकावरी तुजी कूड मेल्ली. हांवें व्हडलो सांगलां तुमकां गाण पडल्या कुसल्या 4 दीस न्हय कितलीं वर्सां तुमी जियेल्या तितलीं वर्सां ती कुसोन आसा तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण जोडला देखून आत्मोसो तुमकां जीव दिवपी सकत दित जाता. सारकें एका बाबा घाण पडल्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताक पडल्या जावंक पुरो. पण त्या घाण पडुल्ल्या त्या जिविताक कुसुल्ल्या त्या जिविताक जेन्ना ताजो आत्मो प्रवेश जाता आमी कितें जाता नवी रचना जाता. ऐका. तितलेंच न्हय जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार आत्मो मेल्ल्या जेजूक परत उठयल्लो आत्मो तुमचे थंय येवन जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो. देखून आमकां तो पवित्र आत्मो नव्या जिवान भरता. भावा भयणीनो खाण जेवण न्हय वडोलो भाव अश्टीन सांगलें शीत न्हय शीस. साहित्यांक शीत सुटका दिता. खावंक जेवंक 3 पुटी आसल्यार सुटका. पोर म्हजे सशी हाडल्या का कावन्सिलिंग हाडल्या भुरग्याक हांवें सांगलें कांयच काय ना फादर कांयच काय ना. कितलें दिल्यार काय ना तुवें केल्ल्या बरें ताका खावंक दिनाका म्हळ्यार. तूं दिसाक सकाळी एपटी 2 पावटी सांजेर एपटी खाताय. हे ल्हान भुरगें 2 वर्सांचो भुरगो तुवें दिल्या बरी दिल्यार खावंक जायना. ताका इल्लेशें अर्द्या वराक इल्लेशें 15 मिनटाक इल्लेशें ती खाता तो. आमकां पुराय पोट भरून गळो भरून तोंड भरून खावंक जाय. तेंची विद्दी ना. देखूनच भावा भयणीनो क्रिस्ताक
उठयलेलो कितें म्हणटा मेल्लेल्या जेजूक पुनर्जिवंत केल्लो तस्सो क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे थंय आसल्यार तुमच्यो त्यो विनाशी कुडी कितें लास्ट कितें वाचलें तुवें तितलेंच नाही जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो जेजूक उठयला तर त्या पवित्र आत्म्यान देवाच्या आत्म्यान देवाचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तस्सो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो नाश जावच्यो कुडी आमच्यो कुडी नाश जावच्यो विनाशी कुडी म्हणून देवाचे उतार सांगल्यार आमकां निकी वताना मतीक तुजी म्हजी आमची कूड कितें मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव सारक्याचो तुजी कूड देवाचे सारक्याने स्वरूप न्ही श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव सारक्याचो तुझ्या ते आसलो जीव मात्र देवाच्या सारक्याचो न्ही तुजी कूड पूण त्या कुडीक जर तर ताजो आत्मो ताजे स्वरूप ताजे आमी म्हणटा तुका आनी म्हाका ताज्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो आसला ताजे सारकें ताजे स्वरूप तुजे ते म्हणजे ते आमी येवन रावता तर आमी जाता देवाची भुरगीं रोमाकारां बयल्या पत्रांत अवस्वर 8 आणि वोल्ट 14 कितें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 8 and verse 14 जांकां देवाचो आत्मो सोडून व्हरता जांकां कोणी तो जावं दी मनीस जाल्लो तांकां हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव सिख आनी कांय म्हणा नाकात जांकां कोणाक देवाचो आत्मो सोडून देवाचो व्हरता आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं सारकें का कोणाक देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं पूण देवाच्या आत्म्यान सोलोन व्हरचें जाल्यार वडोलान सांगलां कोणा सत मांदीची ताका धाडलेल्याक सत मांदीची ताजो मोग करीचे ताजे आयकाचे ताजे उपादीस पाळीचे वय मू त्या जाळा आमकां कितें मेळटा देवान जेजू मुखांत बसयलेलो पवित्र आत्मो मेळटा आनी कोणाक पवित्र आत्मो मेळ्ळा जांकां कितें वाचलें आतां जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं ही देवाची भुरगीं देखून भावां भयणीन आमी वेस्टर्न्स हें शिकल्यार तें शिकल्यार ना शिकल्लें न्ही पवित्र आत्म्याचें देण आपणायल्यार मात्र आमी देवाची भुरगीं धर्मदूताची कृत्यां अवस्वर 1 आणि वोल्ट 4 आणि 5 Acts chapter 1 and verse 4 and 5 धर्मदूताच्या कृत्यांत अवस्वर 1 वोल्ट 4 आणि 5 एक फावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार सकड जेजूचे शिष्य सांगाता आसले मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सरून वचना ऐका जेजू कितें म्हणटा तांकां वचनाकात भायर वचनाकात जेरुसलेमांत रावा भायर वचनाकात कित्याक बगार बापान बसयलेल्या बापान बसयलेले देण्याची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून तो मेळ्ळ्या शिवाय भायर वचनाकात पवित्र आत्मा मेळ्ळ्या शिवाय भायर वचनाकात पवित्र आत्मा मेळ्ळ्या शिवाय देवाचें काम करूंक तुजे वरी म्हजे वरी कोण्या वरी जायना जेजून सांगला देवान बसयलेले देणे तुमचेर येता पर्यंत तुमी जेरुसलेमांतले भायर सण वचनाये बगार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावा जाय त्या देण्याची वाट पळोवन रावा कोण तो पवित्र कोण तो पवित्रात्मा लुकाच्या वांजलांत अवस्वर 26 वोल्ट 40 आणि 9 लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 लुकाच्या वांजलांत अवस्वर 26 आणि वोल्ट 40 आणि 9 49 तुझ्या बापान बसयलेले ते देणे हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गींतावन येवचे सक्तेन तुम्ही बोलवंत जायसर सर्गींतावन येवच्या सक्तेन तुम्ही बोलवंत जायसर तुम्ही शारांतच रावा जाय ऐकालें देखून भावां भयणीन आमी समजी म्हाका आतां शिकला म्हजी डिग्री जाल्या हांव पास जाला म्हाका लायसन्स मेळ्ळा म्हाका परमिशन आसा परमिशन पिरामोशन एकच काय जायना आमचो एकलो प्रोफेसर आसलो पुणांत बायलो बेल्जियमाचो तो म्हणटालो इंग्लिशांत His words are like loose motion and his ideas are like constipation म्हणून
His words are like loose motion and his ideas are like constipation. म्हणजे समजत आहे तुमका ताणी उलयता काले करून उलोवन तसा पूण तातूं कांय सार ना, कांय कोणाक गरजे पडचे कांयच ना. पूण पवित्र आत्मा जेन्ना येता, देवान बसयलेलो तो देणे तुमकां मेळटा, तो तुमकां म्हज्या बापान बसयलेलें देणे हांव तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गींत हांव येवचे सक्तेन तुम्ही बळवंत जायसर. सर्गींत हांव येवचे ते सक्तेन तुम्ही बळवंत जायसर. तुम्ही शहरांत रवा जाय. देखून ती सकत नासतना, ते देणे नासतना, ती कृपा नासतना, देखून कोरिंथीयांना पहिल्या दुसऱ्या पत्रांत कश्टावयर कश्ट आयले एक कांटो ताका खळा नासतना ताका दुखदून आसलो म्हणटा सांग पावलो. कोरिंथीयांना पहिल्या दुसऱ्या पत्रांत 12 आणि 9. 2 Corinthians chapter 12 and verse 9 कितें बरयलां? एक कांटो ताका 8वी वळ पयलें मास मागीर 9वी वळ. ओ दुस्मान मुचे तावन पयसर म्हणून. ओ दुस्मान, ही पिडा, ही कितें म्हण बेजाराय, ही कंत, ही राराय, वो आनी कितें दुस्मान, ही मुजे तावन पयसर म्हणून 3 फावटी सोम्या लागीं हांवें मागलें. 3 फावटी सोम्या लागीं हांवें मागलें. पूण ताणें म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो. सोम्यान म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो. सोम्यान म्हळें म्हजी कृपा तुका पुरो. म्हजी कृपा तुका पुरो. कृपा कोण? जेजू. कृपा कोण? जेजू. पवित्र आत्मा. देण्याच्या दातारा, कृपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदा. कृपा कोण? पवित्र आत्मा तुका म्हाका आमकां देवान दिल्लो आसा जाल्यार आमी कोणाचेर खंयच्याचेर जैत व्हरूंक शकता. देखून तूं कितलोय कांटो आसून कितलेय कांटे आसून तो पोंदीत या परतून म्हाका. देखून त्या भावान म्हणलें न्ही फेलिक्सान, दूख कितली सोंसता म्हजी हाडांक घट करूंक, म्हाका कॅल्शियम दिया. कॅल्शियम म्हळ्यार गटाय. तुजी म्हजी आमची आत्मी गटाय कोण? पवित्र. तुम्ही कोणते उठल्या बद्दल जेजू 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 म्हणा नका, स्पष्ट सांगा. पवित्रत्व. अपोस्तलांची कृत्य 1:8 जेन्ना बसयलेलो पवित्र आत्मा तुमचेर देवान येतालो तुमकां बळ मेळटलें म्हणटा देवाचें बळ. पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतालो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें, घटाय मेळटली, सकत मेळटली. देखून त्या भावाक हांवें सांगलें न्ही तर कारण धरल्यार सर्गीची सकत आयली, दैवीक सकत आयली, पवित्र आत्म्याची सकत आयली आनी ती सकत ह्या कारंटावर बळ देखून ताका सुटका मेळ्ळी. ती सकत आपणाया. देखून आज मेल्लो लाजार ते परत हांव वाचूंक वचना, लांबायसो सुविशेष शुभ वार्ता तुमी आयकली. लाजार मरून कितले दीस जाले? लाजार मरून कितले दीस जाले? आणि मार्ता कितें म्हणटा? अवस्वर 11 आणि ओळ 8 एक पटी ऐका. जुआंव सवंजल अवस्वर 11 आणि ओळ 8. शीस म्हणाले, मेस्त्री आत्ता जुदेव तुका पात्रांक सोदतले आनी तूं थंय पाटी वेताय. मुखार जेजून जाप दिली. आतां ऐका, शीस जेजूक सांगतात तुका पात्रायतात, तुका धरतात, मात्र तुका मारतात. जेशी मारूंक कोण तयार आसात? जुदेव तयार आसा. वय मू आता जेजू कितें म्हणटा? जेजून जाप दिली. जेजून जाप दिली. एक दिसाक 12 घंटे आसात. एका दिसाक 12 घंटे आसात. दिसा उजवाडाक चलता तो मनीस आदलोन पडना. आयकलें गी? हांव उजवाडाची कामां करता, काळोखाची कामां हांव. कोण उजवाडाची कामां करता तो आदलोन पडना. तो कोण उजवाडान चलता तो आदलोन. कोण राती हॉलांत नाचता करंट वेताना नाचताना रे बाबा लाईट गेलो, नाचताना रे बाबा लाईट गेलो. कोण कोणाक धरता आनी कोण कोणाक लोटता. कोणांगी मग नाचताना रे बाबा लाईट आयलो, रुसारीच्या बायले संगी बसतो नाचतलो. वयले प्रसंगले बरे असतात. कन हे कित्याक समजना? हे कित्याक समजना?
12 वरां आसात दिसाची. दिसाक कोण चलता तो आदलोन पडना म्हणून जेजू सांगता. देखून आनी शिसाने सांगलें तो भियोंक ना. कित्याक जेजूक चलयल्लो कोणे? जेजूक चलयतालो कोण? जेजूक चलोवचें कोणे? देवाच्या सक्तेन, पवित्र आत्म्यान. काळोखाच्या सक्तेनी न्ही. कोणाक पवित्र आत्मो चलता ती देवाची, कोणाक संवसाराचो आत्मो चलयता ती. जुआंचें पयलें पत्र 4 आनी 4. जुआंचें पयलें पत्र 4 आनी 4. 1 John chapter 4 and verse 4. पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपाटी प्रवाद्यांचेर तुम्ही जैत वेल्ली. कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसारा सवे असलेल्या आत्म्याप्रास. तुमचे सवे आसलो तो पवित्र आत्मो. सारकें ऐका, धैर्यादीक जाया. आमी देवाची भुरगीं काय दाळा जाता. तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसारा सवे असलेल्या आत्म्याप्रास चड बळादीक. देखून हांवें सांगा त्या स्टालोनाक सांगलें, बाबा तुका करंट धरल्या रे पवित्र आत्म्याची सकत. तुजे सवे आसलो तो पवित्र आत्मो या करंटाप्रास भोव चड बळादीक. देखून उजवाड बळ की काळोख बळ? सांगा न्ही. देखून जेजू म्हणटा 12 घंटे आसात. हांव उजवाडान चलता तो आदलो न्हू, आनी पवित्र आत्मा आमकां उजवाडान चलयता. पवित्र आत्मा आमकां उजवाडान चलयता. आनी खोटो आत्मा आमकां काळोखान चलयता, काळोखाची कामां करयता. त्या विशयांत आत्मी काळोख म्हणल्यार म्हजी शिकवण आसा, जिविताचो उजवाड म्हणल्यार म्हजी शिकवण आसा. मात्र न्ही, थंयसर संसाराचो अधिपती म्हणली शिकवण आसा. सारकें ऐका. देव म्हळ्यार उजवाड, देवसार म्हळ्यार देव म्हळ्यार जिवीत, देवसार म्हळ्यार मरण. तो न्हिदला म्हळें जेजून, तो मेला म्हणून. कोण मरता? कोणाक देवसारान वेला तो मेला. देखून काल सांगलें केन्नाय तो भावार्थांत आसलो भाव वयतर, भावार्थांत आसली बहीण वयतर, तो मेला म्हणा नाका, ताका वेला म्हणा. मोरचें सैतानाच्या भुरग्यांनी. अवस्वर 11:25. जुआं सवांजेल अवस्वर 11:25. हे सारकें समजून घ्या. कोण जेजू थंय आसा तो मोराना, मेल्यार तो जियेतलो. आनी कोण जिवंत आसात ती केदींच मोरची नात म्हणटात जेजू. ऐका, जेजून तिका सांगलें हांवूच पुनर्जिवंत, हांवूच तो पुनर्जिवंतपण आनी जीव, हांवूच जीव. जो कोण म्हाका सत मानता, म्हाका सत मानता, तो मोरात जाल्यार जियेतलो. आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता, जिवंत आसतनाच कोण म्हाका सत मानता, तो ससनाक मरसो ना. तो पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसलो मोराना. पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसलो मोराना, पूण सैतानाच्या बांदपाचांत आसलो मोरता. रोमाकारां पयल्या पत्रां 6:23. रोमन्स chapter 6:23. पातकाची मजुरी मरण. पातकाची मजुरी. कोण पाता करता तो देवसार असो वय मू. ऐका, पातकाची मजुरी मरण, पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सम्या जेजू थंय आमकां लाभला ते ससनाचे जिवीत. जेजू थंय जिवीत. देखून हांवें तुमकां सांगचें, आमी क्रिस्ताची कोणूच मरणा. कोण क्रिस्ताची ती कोणूच मोरानांत. कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत 15:50 आनी 1. 1 Corinthians chapter 15 and verse 51. 1 Corinthians chapter 15 and verse 51. आमी मोरची नांव म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, आतां एक गोट हांव तुमकां सांगता. आमी सक्कड मोरची ना, पूण आमी सक्कड रुपांतर जातल्या. आमी केवळ रुपांतर जातल्या. देखून हांवें सांगलें रुपांतर म्हळ्यार कितें. हांवें तुमकां एक बरें तें जेजू रुपांतर जालो ताबर गुड्यार. वय मू पेद्रू जुवांव जाकोब मेळून जेजू संगी गेले ते चलोन ताबर गुड्यार सोडून गेले ते.
ताबोर गुड्यार सोडून गेले रे वेता वेता काळोख जालो पावले गुड्या माथ्यार वेता वेता काळोख जालो पावले गुड्या माथ्यार थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान थंयस जेजू रुपांतर जालो वेडो घालो कुपान आंग वस्तरू जळजळीत जागो सगळो परजळीत आंग वस्तरू जळजळीत जागो सगळो परजळीत दोवें जाले नेसन ताचे दोनकारां प्रसनितळ दोवें जाले नेसन ताचे दोनकारां प्रसनितळ ताना ताना हांव किदिंक्स मोराना ताना ताना क्रिस्ताची कोणूच मोराना कित्याक आमी कितें जाता आमी सक्कड रुपांतर जाताले हांव देखून रुपांतर जाय जाल्यार हांगाच पयलें पवित्र आत्म्यांत आमी नवीन जायचे देखून सायच्या मांजलांत आमी वाचता अवस्वरिकरा आनी ओळ 30 आनी 9 तन मुखार ऐका जेजू येता लाजराक दवरलेल्या जाग्यार येता ताका थंय दवरून 4 दीस जाल्यात म्हूण देवाचें उतर सांगता ऐका ऐका जेजून म्हणलें ती शिळा पेळ्यान काडा मरण पावल्याची बहीण मारता म्हणाले ती शिळा काडा पुरल्या आता 4 दिसान आधी पुरल्याचे फोंड उस्ती म्हणल्यार तुम्ही फोंडाचे नासतात की उस्ती तेल्या सोन तुम्ही धांवतात अळे रोजीबाई आतां नाका तूं आल दवरून बसल्या तिका आतां आयली गाण सेमिस्टरान पुरला ताका थंय इका आयल्या गाण हांगा तूं आलो नाका दोन मारता कितें म्हणटा मरण पावल्याची बहीण मारता म्हणाली सोम्या तो मरून 4 दीस जाले मरून 4 दीस जाले येदुळस ताका घाण पडले आसतली जेजू तिका म्हणालो तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतले देखूनच भाव भयणीन आज उक्त्यान हांव धैर्यान सांगता बोबमान सांगता कोणाच्या जिविताक घाण पडली आसतली तुझ्या कुटुंबात ताका घाण पडल्या हाका घाण पडल्या आज हे उतर गट्ट धरा घाण पडुल्ल्याचे जिवीत कुसुल्ल्याचे जिवीत मरण पावल्याचे जिवीत सगळे नासंतरणीक शेवटल्ल्याचे जिवीत जेदना जेजू येता तेदना सगळे नवें जाता अन्नाडी जाकेव लुटकार जाकेव जायत्यांक लुटून पैसे केलो जाकेव तुम्ही ऐकला मू लोकांच्या वांजेला 19 ऐकला म्हणून वळलो 8 तावन 10 आयच्या दिसा ह्या घराक बादशावी आयली केदाळा बादशावी आयली केदाळा बादशावी आयली सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो रायसर्गीचो म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो रायसर्गीचो म्हजो इश्ट जा आजी तुझ्या पुताच्या तुझ्या दुवेच्या तुझ्या सुनेच्या तुझ्या सासूबाईच्या तुझ्या मावाच्या तुझ्या गोवाच्या तुझ्या बैलेच्या या तुझ्या आवयच्या तुझ्या बापायच्या कोणायच्या जिवितांत तू कुसाडाय पळयता तर ह्या खंयच्याय संकश्टाच्या जाग्यार पिडे शिडेच्या जाग्यार ती पिडा तुका दोसता तर कस तुका दोसतात तर थंयसर जेजू कापय नितळ करूंक नव्यान तुझें जिवीत बदलूंक तुका नवो करूंक जेरी कापय कोणाक कापय संवसारांतल्या कोणाक सापोंक वचनाकात कोणाक कापय जे ये जेजू मुजे थंय राव जेजू मुजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय ये जेजू मुजे थंय राव जेजू मुजे थंय तूं संगी आसतना नाका
आज पहिले जेजू कापया भुरगीं कोण परीक्षा बरोवंक येतात पहिले जेजू कापया तुमच्या सांगाता रावंक कोण इंटरव्यू दिवंक येतात पहिले जेजू कापया तुमच्या सांगाता येवंक कोण पयणार आसात भियेतात पयन करूंक आपया जेजूक तुमकां सांगात दिवंक कोण कोणा मेळोवंक येता भिवून ना आपया जेजूक तुमकां सांगात दिवं कोणाक खंयच्याक भिवची गरज कोणा अन्याय केला आपया जेजूक सम्या तूं पळय म्हजे वरी काय करूं पूण तूं सगळें करूं देखून भावा भयणीन कालची एक ल्हानशी साक्ष तुमकां दिता आमच्या रोजी बायाची उक्त्यान तिणें सांगली देखून हांव उक्त्यान सांगता तू कालें वाचलेंत किर्तन 90 आनी 1 तेंच वाचताय परत्यान परत्यान तेंच कालें वाचताय की म्हणून तिच्या गोवान तिका विचारलें काय वाचलेंत वाचताय वाचलेंत वाचताय वाचलेंत वाचताय किर्तन 91 गोवाक इने दिल्ली जाप हांव किर्तन 90 आनी 1 वाचलेंत वाचता तूं कालें तें गोटुलेंत परतून परतून गोडताय म्हणाली तूं कालें तें गोटुलेंत परतन परतन गोडताय चुप आज पवित्र आत्म्याचे सकत आपणावचे म्हळ्यार ह्या भाशेन जेजूक पयलो स्थान मान दिवचो जेजूक आपणा थंय येवन रावंक बिडार करूंक तुजे थंय ठिकाणो करूंक तुवें ताका पयलो स्थान मान दिवचो सगळें सारकें जाता सोदा तुमी पयलें सर्गीचें राज आनी सर्गीच्या राजाची नीत सर वस्तू हांव तुमकां सर्गीचें राज कोण जावन आसा जेजू मुझे राज ह्या संवसाराचेर न्ही मुझे राज म्हणलें कोणें पिलाताक ते सर्गीचें राज म्हळ्यार आनी कितें न्ही पिझ्झा या विझा न्ही सर्गीचें राज म्हळ्यार जेजू सर्गीचें राज म्हळ्यार म्हजे सवें जेजू आसा जेजू आसा तर राज आसा जेजू आसा तर मोग आसा जेजू आसा तर समाधान आसा जेजू आसा तर धैर्य आसा जेजू आसा तर जिवीत आसा जेजू आसा तर जेजून कितें बसलां तें सगळें तुका आनी म्हाका आमकां आसा देखून जिवीत दिवचो प्रेरक आत्म्यान जेजून बसलेलो तो पवित्र आत्मो तुजे भितर येता आसतना सगळें मेळ्ळें पयस वता खाळोक धांवता उजवाड फंगता नव्या जिविताक वाट उक्ती जाता आनी तुजें जिवीत शेगुणाचें जाता देखून त्या पवित्र आत्म्याक सदांच तुमचो जिणे सांगाती सांगाती म्हणून चिंतून तो आपणावक दावीद राय भाशेन निमाणे वास भयणी किर्तन 50 आनी 1 10 11 आनी 12 परत्यान तुमच्या दवरता आयका दावीद रायक सक्कड आसलें तें आसल्यार ताका चड कितें गरजेचें म्हणलें तोच सांगता आयका किर्तन 50 आनी 1 10 11 आनी 12 तुझे मुकलो काढून म्हाका भायर घाली नाका तुझे मुकलो म्हाका काढून भायर घाली नाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका तुजो पवित्र आत्मो तूं म्हजे कडसो काडी नाका मुखार तुझे सोडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी वय सम्या तूंच म्हजो सोडवण दा देखून तुज्या सोडवणेचो संतोष तूं म्हाका दी उदार आत्मो म्हजे थंय थीर सांबाळ तुजो आत्मो म्हजे थंय थीर सांबाळ पळया न्ही ताका कितें गरज तो आशेता एकच आत्म्याचो सांगात पवित्र आत्म्याचो सांगात देखून तुजी कूड न्ही तुका दिवचो जिवीत तुजो जिवी न्ही तुका दिता जिवीत पूण देवान बसयलेलो पवित्र आत्मो मजतदार पाराकलेत जिने सांगाती तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिता तो आपणावक आमी देवाच्या उतर सत मानया कितें देवाच्या उतर सांगता जेजू करो नीज सोमी सोडवून आमी वळखून घेवया आनी कितें बसयलां तुजें आनी म्हजें आमचें खंडीत जातलें म्हणलो भरोसो हांव तुमकां दिता आनी तुमच्या गरजां खातीर मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन म्हजें आनी तुमचें बलिदान ह्या मुंड्या वयना सवय
तशेंच तुमच्या एकल्याच्या सर गरजां सवें आनी उदारपणाच्या दाना सवें सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असल्यान जावन तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निकेपील सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्गीच्या बापा आमकां जायत तुजो तो पवित्र आत्मो सदां काळ राखून व्हरूंक चलोवन व्हरूंक आनी जिवीत जोडून दिवंक. देखून ह्या संवसाराक लाभधान आसतना सदांच आमची दिश सरगार खंचोवन तुजे सशी सदांच येवंक आनी रावंक आनी जिवंक आमकां वाट दाखोवचो तो पवित्र आत्मो तूं आमकां दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारा करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खामरीच्या उदकांत ताणें कूड घेतलें तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुडसार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र परत तुका जडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. तुज्या वैभवा सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. जय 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 जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुझ सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी तशेंच आमचें जिवीत पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरान सोसूंक पाहिजे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ती म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतलीत को नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी एकल्यान पियेयात. हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडता सगट परगटुया. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा आजूच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिवीत सोंडो ही सडवणीची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलाय. देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस प्रकेप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देवपर्जेसो तुज्या पवित्र आत्म्या सवें एकवटलेलीं सर तुजीं भुरगीं तांचे सवें तुज्या पवित्र आत्म्याचें देणे आपणावन आमी एकवटोंक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक भावार्थान सोडवंदार स्वीकार केल्ल्या भावार्थ्यां सवें आमचो भावार्थ घट कर. त्यास एकवटांत आमी जियेशें कर आनी त्यास दैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडाशें कर.
पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकूलत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागताव हांव कॉर्मरे देवाच्या सांगाती भगवान धर्मदूतांनी सर खाळे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची भातकां भोगोस आनी आमकां तोताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतली मासा रक्ताच्या वडण्यांतले सदांच तूं आमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोळणी सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आखांतांतले सदांच तूं आमकां वाठाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सो मी आज जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मधामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी हांगा जमो जाल्यार तुज्या भावार्थाच्या तांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमेतिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ तुजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसो एकामेका शांती दियात देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जरती आनी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वकातेन जावं पळया जेजू देवाची शेळी तो जावन आसा जिवीत देवान आमकां बसयलेलें आमच्या थंय जीव आसा पण जेन्ना जेजू आमच्या थंय येवन बेडार करता आमकां जिवीत लाभता आनी आमचें सर मेळ्ळें जिवीत नवें जाता घाण पयस वता खाळोक धांवता आनी मेळेपण नितळ जावन पवित्रपण आमकां लाभता ह्या जेजूक स्विकार करूंक ह्या जेवणान भाग घेता तर खरेंच आमी सर सुभागी सुमी आदी म्हणजे मित्रांचे म्हाका फावना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडन रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जीवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुझ्या उतरा वरवीं सत तुवें आमकां उगडापें केलाय सतसो प्रेरकत्व आमकां दिवन संपूर्ण सताक तूं आमकां वन पावय स्वतंत्र जावन तुजी भुरगीं जावन तुका महिमा दिवंक तुका मान करूंक आनी तुका मान वता तेंच जियोंक तूं आमकां फावो कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आनी कोणाचो उडासकार हांगासर तुमी मागल्या तांचेर आमी सेवंकेच्या उंड्याचेर उंड्याक आनी तशेंच हेर कामाक दान दिल्या सदानींचेर आपलो आशिर्वाद घालो ओ सोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वड उपकार